पवित्र कुर्साची कुडीन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. ए भलायकेचे सायबिणीक नोवेन वेलांकांनी ए भोव पवित्र बोपोवीत आंकवारी आंकवारी बोपोवीत त्रित्वेन तुका सुरवेकता जेजूची आवयसा विचून काढली तुका देवपूत मनीस जालो ते घोडये आनी उपरांत ताका 9 म्हयने तुझ्या कुसव्यान सांबाळलो तेन्ना भोगलो तो संतोष हांव आतां नियालता मोज्या मागणेच्या खतखत्यान हांव करेन ही कुशालकाय आनी हो संतोष सोडूंक आनी वाडोवंक सोदता दुखवल्यांचे माये तुवें हे कुशालकायेचो उगडास काडटेल्या एक केरीत शेकाय बसायल्या तोर तीच शेकाय म्हाका या मोज्या गोरसांनी खोर तुझ्या पुतान सांगला मागात आनी तुमकां मेळटले तोराचेर खरो विश्वास ठेवून म्हाका तुजो कान दिमून हांव तुजे कडेन विनयता देवाची खुशी जाल्यार हांव ह्या नोवेनान मागता ते उपकार म्हाका मेलोशे कोर ना तोर म्हाका गरज ती कुरपा मागून घे हांगा तुमच्यो गरजो उक्त्यो करच्यो. या नोवेना वरवीं हांव तुजे मोजोतीन आसलोलो म्हजो खोल विश्वास दाखोवंक सोदता तर तेच कुशालकायेन जी कुशालकाय तुका देवाचो पूत तुझ्या कुसव्यान आसतना भोगली म्हजे मागणे आयकून घे. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे थाय आसा ओस्तरामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू बागेंती मरेदाचे माये आमा पापयां खातीर नदी कोन आता नेमच्या मुन्नच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे थाय आसा ओस्तरामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू बागेंती मरेदाचे माये आमा पापयां खातीर नदी कोन आता नेमच्या मुन्नच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे थाय आसा ओस्तरामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू बागेंती मरेदाचे माये आमा पापयां खातीर नदी कोन आता नेमच्या मुन्नच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे थाय आसा ओस्तरामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू बागेंती मरेदाचे माये आमा पापयां खातीर नदी कोन आता नेमच्या मुन्नच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे थाय आसा ओस्तरामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू बागेंती मरेदाचे माये आमा पापयां खातीर नदी कोन आता नेमच्या मुन्नच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे थाय आसा ओस्तरामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू बागेंती मरेदाचे माये आमा पापयां खातीर नदी कोन आता नेमच्या मुन्नच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे थाय आसा ओस्तरामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू बागेंती मरेदाचे माये आमा पापयां खातीर नदी कोन आता नेमच्या मुन्नच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे थाय आसा ओस्तरामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू बागेंती मरेदाचे माये आमा पापयां खातीर नदी कोन
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा वस्तुरामध्ये तू सुदो आणि सुदेव तुझो पूज येसो. भाग्यवंती बरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. देवाचे माये हे मोचे नोमान तुका गाब्रिएल बोडव्यान केल्ल्या नोमाना सांगाती मांडून घे नोमान कुरपेन बोललेले हे मोचे नोमान तुझ्या वैभवाच्या मुकुटात धाकटी मोतिया Salmon Autrekta Sostelianche Buswondare Devacho Put Munisalo Tenna tuka Santos Boglo Tia Santosa Aumakta Taupkar Maka Melunge Yapasot Soglio Mojo तुझ्या अनोदा खातीर केल्ल्यो बऱ्यो कन्यो तुका भेटयता हांव तुजे कडेन खतखत्यान मागता जे खतखत्यान तुजे कालीज जेजूच्या मोगान लासताले मोची खालती मागणी ऐकून घे आनी मोचे मागलेले उपकार म्हाका मेलोय. आमेन. उद्गाराची प्रार्थना. देवाचे माये म्हजो उगडास कोर ए बागीवोन आंकवारी आनी माये तुजो हांवें सदांच उगडास करूं म्हाका आदार दी भोव बागीवोन आंकवार मारये देवाचे माये जेसू लागीं मोचे पासत माग निर्मोल ओस्तोरे जेजून म्हाका भायर घालूं खेदीच निर्मिनाकाय मारये मोच्या काळजान तुजो मोग करूं आनी मोचे जिबेन तुजी तुस करूं केन्नाच हांवें थांबोना निर्मी मारये जेजू खातीर तुज्या व्हडल्या मोगा पासत हांवें ताचो मोग करूं निर्मी मारये हांव तुजो एक कालतो चाकोर जावं निर्मी मारये हांव सगलोच म्हाका तुज्या हातान घालता तूं म्हाका मांडून घे आनी म्हाका सांबाळ मारये मोच्या मरणाचे निमाणे घोडयेर पोरयान तूं म्हाका सांडी नाकाय. नमान मारये तू म्हजो आसरो मोचे पासत माग तुजे रूच हांवें सगल्या म्हज्या कालचांतान बोरवोसो दवरला मारये तुजेर बोरवोशान पातयोन रावता तेका तू केदीच सांडी नाकाय. तुका जाय जाल्यार मारये तुजेर पातयोन रावता ताका सोडवून मेलो नासतना केन्नाच उरोना. नमान तुका देवा बापाचे दुवे नमान तुका देवा पुताचे माये नमान तुका पवित आत्म्याचे
आत्म्याचे पोतीने नमान तुका देव पवित त्रिंदादीच्या तेंपला भागिवंत माये ओदृष्टाक सांपडलेल्यांच्या आदाराके ओस्कोतांक आदार दी पोरचे खातीर माग पाद्री खातीर आनी देवाक भेटलेल्या आंकवारी खातीर विनंती कोर तुझे पवित आनी व्हड नांव वाकांटात तांका तुझी केरी मोसोत फावो कोर तू कोरियावोय म्हूण आमकां दाखोय एबो निर्मल आंकवारी आदावांच्या सगल्या सोलयामध्ये खालती तू आमकांय तुझे सारकी खालती आनी निर्मल कोर पातकाचे बांदपास सोडोय कुड्यांक उसवार्दी आमकां एक निर्मल आनी भागिवंत जिवीत दी हे पोरी एका दिसा तुझ्या सांगाता तुझ्या पुताक आमच्या दुनियाक आमी बोगूंक पावो आमेन. नोवेनाचो 8वो दीस देवाच्या पवित्र तेंपला आनी सांडवायेच्या ठिकाणा तुका नोमान कोराराची पेट भांगारान बांदलेली तशीच देवान तुका सोगले कुरपेन आनी ओविनाशीपणान सुरगायल्या आंकवारी माये मूल पातका विणे सांभाळलेले आमी आमच्या जीवनपणाच्या दिसा आमचे फुडी सांगाता वैभवी जावं आमकां तुझ्या भुरग्यांक पासत विनंती कोर सासनीक उजवाडान आमच्यो कालोकी वाटो रोकासून भरून हे तोरेन आमी उठून सालामतीन आमच्या ठिकाणार पावो आमा तुझ्या भुरग्यांक तुझ्या देवपुतान कुर्सार आसतना तुझ्या हातांनी घेतलेली आमचे बोमोगाल माये आमकां सांबाळ आमच्या आत्म्यांक गरजत्यो वस्तू आमकां मेलून घे आनी आमकां बरे भलायकेन सांबाळ आमेन. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सगळ्यो विरावयात. मिसाचे भेटेक सुरवात दिवन गीत गावयात. संतोसाची पावलां मारून. संतोसाची पावलां मारून एकामेकाक लागीं हाडून पावलां बाबा तेंपलां तुज्या एका मोगान हाडल्यान लागीं ओडून आतां तुजी कृपा सोडून दिता वार्गा सोमे सामी एका ताळ्यान गीत हें गायता मोनान आनी काळजान एक जाता एकूच कुटुंब कशें जावूं मागता बापा तुजें बेसांव एका ताळ्यान गीत हें गायता
मोनानी काळजान एक जाता एकूच कुटुंब कशें जावूं म्हाका बाबा तुजे बेसान बाबा तांचो चोड तुजे बरोसाचो सोम्या मोगान तुज्या सोदां आमकां एकवटान दवर सोम्या आमची काकू तूं कोर कुरपेन आमकां नव्यान तूं बोर आयती करून बोरी भेटून बापा समोर एका ताळ्यान गीत गायता मोनानी काळजान एक जाता एकूच कुटुंब कशें जावूं म्हाका बाबा तुजे बेसान एका ताळ्यान गीत गायता मोनानी काळजान एक जाता एकूच कुटुंब कशें जावूं म्हाका बाबा तुजे बेसान मोगल इश्टानो दर एक दीस जाता देवाचेंच देणें आमकां आमचो देव मोगाळ दोया आनी दर एका दिसा ताची कृपा ताची बरेपणां देव शिम्मे नासतना आमच्या जिविताचेर ओतयता सायबीण माय मुखार आमी आमच्यो गरजो दवरल्या जायत्याक आमकां तिणें आमच्यो गरजो फावो केल्या जेजूच्या सादारान बापाच्याच आशिर्वादान आमचें जिवीत तिणें कुशाळकायेन बोल्लां तर सगलें बरें देवा लागच्यान येता म्हूण ओळखून घेवन सगल्या बरेपणा खातीर देवाक आमी आर्गां दिवया आनी दिनवाशी काळजान ह्या मिसा बलिदानान वांटो घेवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमेन आमच्या देवा बापाची आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोबे आसूं तुमची सोबे आसूं मोगाल बाबा भयणानो आयज जावन आसा वेलंकनी मायेच्या नोवेनाचो 8वो दीस आयच्या सेवा धोर्माचो विशय मारिया भोव विस्वाशी आंकवारी देवान आंकवार मायेक वेचून काडली आनी मारिया सदांच देवाक विस्वाशी रावली देवाच्या पुताची आवय जावचें देणें मारयेन मानून घेतलें आनी आपल्या हातान घालतेलें कार्य विस्वाशीपणान पाडलें मारयेक देवाचेर पोरणीपूर्ण विस्वास आसलो तर मारयेची देख घेवन आमी आमच्या रोजनार देवाक सदांच विस्वाशी रावूंक आनी एकल्याच देवाचेर आमचो बाबा तिरावूंक आमकां सगल्यांक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान स्वर्गीच्या बापाची कृपा मागुया मोगल इश्टानो सुरवातीच्या उतरांनी आमी आयकलां आमचो देव विस्वाशी आनी आमकां जण एकल्याक ताचेच भाशेन आमच्या चालत्या जिवितान विस्वाशीपणान जिवंक आमकां आपयली आमकां 10 मानामें दिल्यात ते आमी पाळूंक गरजेचें पूण जायते फावटी मनीस कशे आमी चुकल्या देवान दिल्ल्या कार्यान विस्वाशीपणी आमी जिवंक आमच्या पातकाची दूख धरुया आनी पिराचीत रितीन वांटो घेवया देव आपले बासावणेक सदांच विस्वाशी देवाची खुशी आमी सदांच ताका विस्वाशी रावलोली पूण जायते फावट आमच्या जिवितांत आडकोळी आनी त्रास भितर सतात तेन्ना आमी देवाक अविस्वाशी जाल्यात आमच्या खऱ्या देवाक सोडून आमी कुड्ड्या देवाची पुजा केल्या जायती आमी पवित्र सभेंतली कोडसरून एकाच देवाक सोत मानूंक विसरल्यात असल्या आमच्या अविस्वाशीपणाक लागून आमी माफी मागुया Krista
पोदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. हे आयचे मिसाचें बलिदान हांव तुमचे पासत भेटयतां. ह्या वेळार आमची खाजगी इंतेसावां बापा मुखार दवरुया. पयले सुवातेर देवाक आमी आर्गां दिवया. ताणें आमचें जिवीत जायत्या देणांनी बोल्लां. आमच्या गोराब्या पासत देवाक आर्गां दिवया. आमच्या भुरग्या बाळ्यांच्या देण्या पासत देवाक आर्गां दिवया. देवान आमकां बरी भलायकी दिल्या. आमकां मेजार जेवण दिलां. ही जावन आसात ल्हान ल्हान घोडितां देवाच्या मोगाची. ह्या सगल्या पासत देवाक आमी आर्गां दिवया. जायतीं जाणां आपलो जल्माचो दीस पाळटात. जायतीं जाणां एनिवर्सरी समोरमतात. देवाक आर्गां दिवया ह्या जिविताच्या देण्या पासत साबार बेसांवां पासत. खेरीतपणी मागुया आमचे फामिली पासत. आमच्या घरांत कोणूय पिडेस्त आसतलो. आमच्या कुटुंबान घोडेक आमचो भुरग्याचे देणे आमी आशेता. घोडेक आमच्या गोराब्यान भुरगें मेलां. घोडेक आमच्या घरांत सासू सुना मदें झगडीं आसा. घोडेक आमच्या घरा भोंवतणी शेजाऱ्या मदें केस्तांवां आसा. प्रॉपर्टी डिस्प्यूट्स आसात. आमच्या जिवितान घोडेक निराशीपण आसा. आमची भुरगीं आमचें आयकना. जायतीं जाणां डिप्रेशनांत आसात. हे सगळे कोश्ट आमचे खुरीस आयज जेजू आमकां विस्वाशीपणान जियोंक आपयता. आमच्या चालत्या जिवितान देवान आमकां जण एकल्याक मिसांव दिलां. हांव एक याद कसो तुमी मोटवाशी कशी आमच्या चालत्या जिवितांतल्यान आमकां दिल्ला त्या मिसांवान देवाची खोशी वळखून घेवन देवाक काळजीतारपणी स्वताक नितीन गोवायकी दिवंक आदार मागुया. खेरीतपणी उगडास करुया सगल्या आमच्या बाबा भयणांचो जीं वेलंकरी ह्या जाग्यार येवंक सोदतालीं पूण दुयेंत आसात. आमची जाणटी जीं आदीं येतालीं तीं आतां हांतरुणार आसात. ह्या बाबा भयणां पासत मागुया. तांकां देवाचो सांगात, बरी भलायकी आनी तांच्या एकसूरपणान देवाचो मोग मागुया. आमच्या जिवितांत जर कसलोय प्रश्न आसा, कसली आडकोळ आसा, पिडा रोग आसा जाल्यार तो उक्तेपणी ह्या वेळार बापाक सांगुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुजी भुरगीं आमच्या पातकाचें बोगसणें मागता. आमच्या कोन्यांनी तुका मानूंक आमकां तान ना देखून तुज्या पुता आमच्या सोमयाचे आवयचे विणवणेन आमकां सोडवण मेळूं. आमच्या सोमया तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. भागयोंत पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयण्यांदो, क्रिस्ताचे मुन्यारी देवाच्या गुटाचे कारबारी कशे मनशांनी आमकां लेखचे. कारबाऱ्या सोवें हो गूण गरजेचो. जो एकलो कारबारी विस्वासीक जावंक जाय. तुमी वो मनशांनी खंयचे नेयसोबेक म्हजी नीत केली जाल्यार हांव कसलीच पर्वा करिना. म्हजी नीत हांवूच पर्यान करिना. म्हजे अस्त्रांक नितळ आसात पूण हाका लागून हांव निरपराधी म्हूण समजना. म्हजी नीत करपी एकलोच सोमी. म्हणटच आदीं फुडें सोमी ये पर्यान कोणाचीच नीत तुमी करूं नये. तेन्ना काडुकांतले गूट तो उजवाडान हाडटलो आनी मनशाच्या मनान लिपलोलो आसल्यो येवजण्यो उक्ताप्यो करतलो. आनी तेन्ना देव जण एक एकल्याक फावो ती शाबासकी दितलो. देवाचें उतरें. देवाचे उरकार. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. किवत्री आसरो दी देवा.
Asrodi, Asrodi, Asrodi Deva, Asrodi, lipoi maka kalung tuja patya sauli. Asrodi, Asrodi, Asrodi Deva, Asrodi, lipoi maka kalung tuja patya sauli. Mozo porvaso, Tužirus pavieta, Tusmandelo ganta terna, Wadai maga, Taruga, Taruga, Asrodi, Asrodi, Asrodi Deva, Asrodi, lipoi maga, kalung tuja patya sauli. Asrodi, Asrodi, Asrodi Deva, Asrodi, lipoi maga, kalung tuja patya sauli. Mata tuja nawa, tuje kakek ke mata, Amoi zoshi aplia daklia, palanda blia, ekdaita, ekdaita, Asrodi, Asrodi, Asrodi Deva, Asrodi, lipoi maka, kalung tuja patya sauli. Asrodi, Asrodi, Asrodi Deva, Asrodi, lipoi maka, kalung tuja patya sauli. Irmaka tuje viswas, suri chota kaloka, Nirvinaka moso vidwas, ailar muji, aga, aga, Asrodi, Asrodi, Asrodi Deva, Asrodi, lipoi maka, kalung tuja patya sauli. Asrodi, Asrodi, Asrodi Deva, Asrodi, lipoi maka, kalung tuja patya sauli. Lipoi maka, kalung tuja patya sauli. Lipoi maka, kalung tuja patya sauli. Syukur menang soglo wilayat. Sui sorves foram, sui sorves foram, sui sorves foram, sui sorves foram. Christa somiace, utorai kuya, dacia mogaci, kirtiga suya. Christa somiace, utorai kuya, dacia mogaci, kirtiga suya. Sui sorves foram, sui sorves foram, sui sorves foram, sui sorves foram.
सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो तुमचे सवे असो सा लोकांप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या त्या दिसांनी मारिया उठली आणि दोंगरी वाठारांत जुदाच्या एका नगरांत धांवून गेली आणि जकारियाच्या घरांत भितर सरून तिणे एलिझाबेथीक नमान केले. एलिझाबेथीन मरियेचे नमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आणि एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आणि व्हडल्या तळ्यान उदकारून तिणे म्हळे, उस्त्र्यामध्ये सुभागी तूं आणि सुभागी तुझे कुशीचे फळ आणि म्हज्या सोम्याची आवय म्हजेशी येवची म्हूण म्हाका खंयच्यान फावो जाले. तर पळय तुज्या नामानाचो साथ म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बाळकान कुशलकायेन उडी मारली आणि देवान तुका सांगला ते पूर्णतेन पाळोवंक येतले म्हूण तूं भावार्थ दवरतली देखून तूं सुभागी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका ख्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणानो, आयज आमी वालांकनी सायबिणीच्या पोरबेच्या तयारेच्या 8व्या नोवेनांत आसा आनी आयचो विशय मारिया बो विस्वाशी आंकवारी. मोगलिशांनो, आमी जर देवाचें वागप मनशा सोबें पळयलें जाल्यार आमकां कळोन येतलें कसो देव विस्वाशीपणी आपलें उतर पाळटा. आनी आमकां तिमोथाक बरयलोले दुसरे चिटीन दुसऱ्या वेस्वरान 11 ते 13 वेळीन आमकां मेळटा. आनी दर एका दिसा देव आपलें विस्वाशीपण मनशा सोबें दाखयता. आनी देवाचो एकूच हुस्को ओ खोशी आमी विस्वाशी जावपाक. आनी आमी आमचो सोडवणेचो इतिहास पळयलो जाल्यार आमकां दिसून येतलें कशे भाशेन देवान आख्ख्या सोडवणेच्या वावरान आपणा सोबें एक पोरचा विचूंक ताणें प्रयत्न केलो. ताणें आपली ओळख तांकां दाखयल्या, आपलें बरेपण तांचे सोबें उक्तेपणी दाखयलां, एक कोरार केला आनी ह्या कोराराक आमी विस्वाशी राव ताचें सांगणें आयकून आनी खालतिकायेन जियो तो ह्या संवसारांत भितर सरलो. आनी आख्खो इतिहास गोवाय कशे भाशेन देवान आपलें विस्वाशीपण मनशा सोबें दाखयत आयलां. मोगलिशांनो, आमी जर पवित्र पुस्तक वाचलें जाल्यार वो आमचो सोडवणेचो इतिहास पळयलो जाल्यार आमकां दिसून येतलें कशे भाशेन ह्या देवाच्या उल्याक जायत्या भागिवंत मनशांनी विस्वाशीपणी आपलो होयकार दिवन आपल्या जिविताच्यान देवाक गोवायकी दिले. ते आपलो जीव पासून देवा खातीर खर्चूंक फाटीं रावंक. आमी जर माकाबियासांक बरयलोले दुसऱ्या पुस्तकांत 7वी आवेसवर 1 आनी 15 वळ वाचली जाल्यार आमकां मेळटा थंयसर काय बरे भाशेन 7 भाव आनी ताची आवय देवाच्या उतराक खालती रावता, देवाची सांगणें ती आयकतात आनी देवाच्या उतर बोश्टोचे सुवातेर आपलो जीव दिवंक ती तयार रावतात. आमी आमचे पुर्वज, आमची पयलीं क्रिस्तांवां, तांचें जिवीत काय बरें अपुरबायेचें आसलें. तांणी देवाक केलें पूण कोन्यांतल्यान दाखयलें. आनी कितलींच जाणां भागिवंताचें मरण सोंसून आमी सगळीं तांच्या ह्या रोगतान शिंपलेलीं बाबा भयणां. आमी क्रिस्तांवां जाल्यार तांच्या देखीवंत नमुन्या पासून. पूण जरी तर हो एक भाग मनशाच्या जिविताचो, मनशाक दुसरो भाग आसा असोक्तायेचो. आनी आमी पळयता आमचो इतिहास गोवाय दिता कितले फावटी देवाचें बरेपण मनशान नाकारलां, कितले फावटी देवान मनशा सोबें कोरार केला तो मनशान मोडला. देवाची बरेपणां आमकां जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांत 30 आनी 31 वळ आवेसवर 30 आनी 1 आनी वळी
30:1 ते 30:4 हातून देव आमचे सांगाता कोरार कोत्ता हे दाखयता. पूण मोगल इश्टानो, मनशान ह्या कोराराचो कसलो जबाब दिला? आमी जो सुटकेचें पुस्तक वाचलें 30:2 आवेसवोर 1 ते 14 वोळ आमकां दिसून येता कशे भाशेन भांगराचो पाडकुलो करून इस्रायल लोकांनी जें बरेपण जी सोडवून देवान दिल्ली ती इबाडली. आमी पळयतात ड्युटरॉनॉमी चॅप्टर 4:13 ह्या पुस्तकान देवान आमकां मानामेंत दिल्यात ते आमी मोडल्या. आनी हे भाशेन देवान आमकां विस्वाशीपणाक आपयल्लें ते आमी इबाडलां. पूण देव कितें कोत्ता? देव आमचे रागार जाता? ना. तो आमचे निराशी जाता? ना. पूण तो बोगोर बोगोर आपलें विस्वाशीपण आपलो मोग मनशा सोबें दाखयता आनी निमाणो तो आपल्या एकल्याच पुताक धाडटा आमचे सोडवणे पासो. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारान धाडलो आमकां जिवीत मेळचे खातीर. आनी हे आमकां जुआमाचे शुभ वर्तमानान 3 आवेसवरान 16वे वळींत मेळटा. मोगल इश्टानो, आमकां जण एकल्याक विस्वाशी देवाची भुरगीं कशी जिवंक आपयला हें सोंपें ना मोगल इश्टानो. कित्याक जायते फावटी जें देव आमकां सांगता जें देवाची खोशी ती संवसाराची खोशी न्ही. जायते फावटी आमचे मदें हें झूज पेटलोलें आसा. एके वाटेन आमकां देवाची खोशी बरें करूंक आपयता आनी दुसरे वाटेन आमकां संवसार वायटा वाटेन आपयता. आनी ह्या दोनी संकल्पा मदें आमचें जिवीत घुस्पोता. आनी जायते फावटी आमचे असोक्तायेक लागून आमी वायट तें विचून काडटा. आमकां सगल्यांक आमच्या जिविताचेर आयज नियाळ करूंक देव आपयता. आमी जायते फावटी सिलेक्टीव क्रिश्चन्स जाता. सिलेक्टीव क्रिश्चन्स म्हळ्यार आमकां जेन्ना बऱ्याक पडटा, जेन्ना आमच्या जिवितांत सगळें बरें चलता तेन्ना आमकां देवाक वाखाणूंक आनी ताची तुस्त गावंक ताचें उतर आयकूंक सोंपें. पूण जेन्ना देव आमचे लागीं कितें तरी मागता, आमच्या जिवितांत कितें तरी वायट घडटा, आमच्या जिवितांत कसलो तरी संकोश येता, तेन्ना देवाची खोशी पाळूंक आमकां आगोटाय लागता. जायते फावटी आमी आमच्या जिवीत कॉम्प्रमायज करून जियेता. जायते फावटी आमी जेन्ना आमच्या इश्टा सांगाता आसता, आमकां कितें वायट दिसता ताचे निशेध मातशे सुवातेर आमी ओगी रावता. कित्याक आमकां भिरांत दिसता घोडेक हे इश्ट म्हाका भायरायत म्हूण, म्हजे इश्ट म्हाका सोडून वचत म्हूण, म्हजी फोकाणां मारीत म्हूण. मोगल इश्टानो, आयज हांव तुमचे मुखार एका मनशाचें जिवीत दवरता जाणें आपल्या जिवितांत देवाक साक्षी दिली. आमी सगलीं आय हॅव डिसायडेड टू फॉलो जीजस हें हिम आमी मुळां आसतलें. हें कांतार इंडियेन बरयलां आनी हें कांतार जावन आसा एका मनशाची निमाणी उतरां जेजूक साक्षी दिता आसतना. ह्या मनशाचें नांव नोक सिंग आनी तो गोरा ट्रायब हातूंतलो आसा. आनी 150 वर्सां फाटीं आसामान जायते मिशनर भाव भयणां आयलीं आनी तांणी जेजूक पोरगोटलो. आनी ही पोरगोटणी तांची इतली ल्हानविकायेन तांणी केली की जायते ऑपोजिशन आसता लेगून त्या गांवचो एकलो मनीस क्रिस्तांव जालो आनी ताच्या सांगाता ताची फामील. आनी ह्या मनशान आपलें जिवीत इतले बरे भाशेन जियेलें की ह्या मनशाच्या प्रभावान जायतीं जाणां थंयसर रावतालीं तीं क्रिस्तांव धर्माक खान मारूंक लागलीं. हें पळोवन थिंचोल्लो मुखिया म्हणटा तो रागार जालो आनी ह्या मनशाक देख शिकोवंक आनी ह्या गांवांत आनी क्रिस्तांव भावा भयणां जायना जावं ताणें एक निश्चय घेतलो. ताणें म्हळें की ह्या मनशाक हांव जिवेशी मागतलो आनी हाकाच लागून ताणें सगल्या मुखार ताका आपयलो. ताचे फामिलीक ताच्या दोळ्या मुखार दवरली आनी ह्या वडिलान ताका अशें म्हळें, जरी तर तूं जेजूक नाकार नाय जाल्यार हांव तुजे फामिलीक जिवेशी मागतलो. आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन ह्या मनशान असो जबाब दिलो, आय हॅव डिसायडेड टू फॉलो जीजस. आनी ही उतरां म्हणना फुडें ताच्या दोगांय भुरग्यांक तांणी भाल्यान मारली. ताणें पोतो त्या मनशाक असो विचारलो, आतां तुवें तुज्या भुरग्यांक तुजी भुरगीं हांवें मारल्या, जरी तो तूं जेजूक नाकार ना जाल्यार हांव तुजे गोरकान्नीकूय मागतलो. आनी ताणें परतून अशें म्हणलें, दो नो वन जॉयन्स मी स्टील आय वील फॉलो. आनी ह्या उतरां म्हणना फुडें ताचे बायलेकूय जिवेशी मारली.
आनी ह्या मुख्यान परतो ताका होच विचार घालो, तुजें जिवीत बदल, तूं जेजूक नाकार नाल्यार तुकाय हांव मारून उडयतलो. आनी त्या मनशान काळजीदारपणी असो जबाब दिलो, द क्रॉस बिफोर मी, द वर्ल्ड बिहायंड मी, नो टर्निंग बॅक, नो टर्निंग बॅक. आनी त्या मनशाक ह्या वडिलान मारलो. पूण मोगल इश्टनो, ह्या मनशाच्या दिरादीक विटनसान एक मिलाक त्या गांवांत घडली. त्या मनशान जो वडील आसलो ताणें चिंतलें, हो मनीस 2000 वर्सां फाटीं जेजू आयिल्लो ताचे पासत मेलो कित्याक? तांच्या जिवितांत कितें तरी वेगळें आसतलें, ह्या जेजून कितें तरी स्पेशल आसतलें. आनी अशें म्हणटात की ह्या मनशान सगल्या मुखार जेजूक मानलो आनी ह्या मुख्याचें ही उतरां आयकून आख्खो ताचो समाज बदललो. मोगल इश्टनो, हें जाता जेन्ना आमी जेजूक विस्वाशी रावता. आमच्या चालत्या जिवितांत आमी जेजूक गोवायकी दितात पळय तेन्ना. आयज म्हाका आनी तुका मारयेची देख घेवन देवाक विस्वाशी रावूंक आयचो सेवा दोन आपयता. मोगल इश्टनो, सायबीण मायन आपल्या जिवितांत दर एका खिणान देवाक विस्वाशी रावली. आयज हांव आनी तूं वडील कसो आमच्या भुरग्यांक देखीवन जिवीत दिवया. आमच्या देवाचें उतर आमी आयकुया, ताच्या सांगण्या प्रमाणे आमी जियोया. आमी भुरगीं कशीं देवान दिलां तें मानामेंत आमी पाळुया. आमच्या वडिलांक मान दिवया. आमी तरणाटी कशीं आमकां घडटा ते भाशेन जेजूक आमी आमच्या जिवितांतल्यान साक्षी दिवया. मोगल इश्टनो, आमकां घडयेक व्हड मार्तीरपण भोगूंक पडचें ना, पूण आमच्या चालत्या जिवितांत ल्हानपणाचें मार्तीरपण आमी भोगता. सायबीण मायच्या जिवितांत अशेंच जालें. सायबीण मायक खबर नासली तिच्या जिवितांत फुडें कितें घडटलें तें, पूण तिणें भावार्थांत आनी बोरवाशान आपलें सगलें जिवीत देवाच्या हातांत घालें. आयज म्हाका आनी तुका हेंच करूंक देव आपयता. आमच्या जिवितांत एक वस्त आयज करुया. आमी निच्यो घेवया. आमी देवाची खोशी आमच्या जिवितांत पाळटल्या. जे परी सायबीण माय निच्यो घेतलो आनी देवाक विस्वाशी रावली आनी एवेन पातक केल्लें तें भोगशिलें. आमच्या जिवितांत आमी विस्वाशी रावया. आमच्या जिवितांत आमी बदलणी हाडुया. आमी आमच्या जिवितांत एक नवसोडणेचें पावल आयज मारूया. मोगल इश्टनो, हें पावल मारता आसतना पयल्या चिटीन कोरिंतकारांक बरयलें 10व्या आवेस्वरांत 13वे वळीन भाग्योन पावलू आमकां कितें सांगता तें मनान दवरुया. आमच्या जिवितांत जे संकोश्ट आसा ते सगल्या मनशांनी अणभवल्या आनी हे संकोश्ट आमच्या जिवितांत देवान धाडल्यात ते आमी तांचे जैत व्हरूंक वेता. कित्याक देव आमच्या जिवितांत संकोश्ट घालता जांचेर आमी जैत व्हरूंक जाता पळय तसले. आनी हे जैत व्हरता आसतना सदांच देवा लागीं आमी मागूंक जाय आनी तो आमकां कृपा दितो. तर मोगल इश्टनो, जेन्ना आमी ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेता, जीवन जेजू ह्या आल्तारार येता, देवाची कृपा मागुया. सदांच आमच्या खालत्या चालत्या जिवितांत विस्वाशीपण मागुया. आमचे चालत्या जिवितांत जे खुरीस आमी अणभवता तातूंत देवाक साक्षी दिवया आनी आमच्या देखीवन जिवितांतल्यान जेजूची खबर ह्या संवसारांत परगटुया. आमी देखीवन जिवीत जियोया आनी दुसऱ्यांक आमकां मेळटात तांकां देवाची खबर आमच्या उतरांतल्यान परगटुया. तर हेंच करूंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. सगळीं उबी रावया आनी काय आमची मागणी ह्या वेळार बापाक उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या आपोवण्यांक आनी हातान घातिल्ल्या जबाबदारेक सदांच विस्वाशी रावूंक आनी ह्या वरवीं देवाच्या बऱ्या संदेशाचे ते विस्वाशी चाकर जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया.
पुण्यान देवा आमचे मागणे तुवाय दुनिया देवा आमचे मागणे तुवाय आणि आमची काकलूत काकलूत आणि आमची काकलूत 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 सगळ्या देशाच्या राजकारब्याऱ्यांनी देशाची सेवा करतना आपल्याक निवडून हाडलेले परजे सवे विस्वाशीपणान सांबाळूंक आनी तांच्या बरेपणा खातीर ते वावरूंक तांकां बापा लागीं आदार मागुया. दुनिया देवा आमचे मागणे तुवाय दुनिया देवा आमचे मागणे तुवाय आणि आमची काकलूत काकलूत आणि आमची काकलूत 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 काकलूत. मारयेची देख घेवन आमी सदांच एकल्याच दोनिया देवाक विस्वाशी रावूं ओदीक करून आमकां दुखाक आनी आडकोळींक फुडो करचो पडटा तेन्ना आमचें विस्वाशीपण दाखोवंक आमकां बापाची कृपाव मागुया. दुनिया देवा आमचे मागणे तुवाय दुनिया देवा आमचे मागणे तुवाय आणि आमची काकलूत काकलूत आणि आमची काकलूत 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 काकलूत. देवान आमकां दोर एकल्याक एक खेरीत आपोवणें दिलेलें आसा. आमच्या आपोवण्या प्रमाणे आमी जियेतना देवाक मानता तेंच करूंक आनी आमच्या आपोवण्यांक सदांच विस्वाशी रावूंक वालांक आनी सायबीन मांयचे मजतीन बापा लागीं आमकां कृपाव मागुया. दुनिया देवा आमचे मागणे तुवाय दुनिया देवा आमचे मागणे तुवाय आणि आमची काकलूत काकलूत आणि आमची काकलूत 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 काकलूत. बो सुर्गीच्या दोयाळा बापा आयज तूं आमकां विस्वाशी तुजी चाकरां कशीं जियोंक आपयता. आमी किरकोळ आमी ओसो ह्या तुज्या वावरांत तुका सदांच विस्वाशी राव. आमकां दिल्ल्या वोकेसांवांतल्यान तुका वाखाणूंक आनी तुजी खोशी आमच्या जिवितान आपणावून तुजे खोशे प्रमाणे जियोंक आमकां तुजो आदार दी. आमी तुजी आपणायलोलीं भुरगीं काय आमची मागणी घेवन तुजे मुखार आयल्या ती तूं दोयेन आयकून घे आनी तुका जाय जाल्यार आनी आमकां फायद्याक पडटात जाल्यार ती आमकां फावो कर. ही आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. दान तुवें वेळा गीत गावयात. नंबर C35 तुश देण्यान फावो जाल्लो. तुश देण्यान फावो जाल्लो तुवें आमकां दिलो मनशाच्या वावरांत गेलो भेटोयता तुका उलो. तुज देण्यान फावो जालो तुवें आमकां दिलो मनशाच्या वावरांत गेलो भेटोयता तुका उलो. तुका बापा तुका बापा आकानी तुका बापा तुका बापा ती आमकां जिवा जिवा उलो. आकानी तुका बापा तुका बापा आकानी तुका बापा तुका बापा ती आमकां जिवा जिवा उलो. आमकां जिवा
मोच्या बाबा भयणानो हे मोच्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या बलिदान आपल्या मनाक आमच्या आनी आत्मे पवित्रतेच्या बाबाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या सोर्गीच्या बापा मुनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारये थावन जोल्म घेताना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतलोल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तूं पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारतात. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा तुज्या भक्ताच्या वैभवा खातीर तूं अजापून म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्योंत आंकवार मारयेचो भोगतीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिनवासनेचें गीत गावून तुजी कोणवाळाय आमी वाखाणटा. शेकांचेक प्रितुमेचेर कितलीं वर्तीं तुजी विस्मितां. सोरकाळी मनशांताय कितली ओप्रिमीत तुजी दोयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोन्नीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशीं देवदूतांचो दोलबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गार. तांचे वाखाणेन आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. मोगलिशांनो हो पवित्र वेळ ह्या वेळार ह्या आल्ताराचेर ह्या साद्या उंड्या सोऱ्या रुपान जेजू खरेपणी हाजीर जाता. आमची गरज ताची मुखार दवरूय. आमच्या जिवितांत जर कसलोय संकोल्प हांवें घेतला म्हजें जिवीत बदलूंक हांवें निच्यो केला जाल्यार हो निच्यो बापाक उबारुया. कृपा मागुया दर एका दिसा ह्या निच्योवाचेर म्हजें जिवीत थारावन जिव. आमच्या जिवितांत जर कसलोय कोश्ट आसा जो आमची शांती इबाडटा जो आमकां सुसेग दिना. आमच्या जिवितांत जर कसली असोक्ताय आसा जी हांवें बदलूंक प्रयत्न केला पूण तेच असोक्तायेन हांव पडटा. देवा लागीं मागुया. आमचो देव जावन आसा सोर बळिश्ट ताचे लागीं जायना तसलें कांयच ना. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच खोशयेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड.
तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बाबार्ताचो गोठ पोरगोठुया. Gesù melo, Gesù żywot zala, Gesù nowia pietolo. Gesù melo, Gesù żywot zala, Gesù nowia pietolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराम, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बाकीवन बापा, टी सगळ्याराज आमच्या गवली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकुआर मरये देवाचे माये संगाती, भगवंत जुजे तिजो पती, भगवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. मोगलिश्टानो, एक बागिवंत मनीस अशें म्हणटा, जायते फावटी आमी देवा लागीं आमच्या जिवितान बरेपण मागता, पूण देव आमच्या जिवितान बरेपण धाडिना. तो म्हणटा की देव आमकां सोयीक दिता आमच्या जिवितांतल्यान जे कितें कोश्ट आसात ते ओळखून घेवन त्या कोश्टांचे जुयेत व्हरून बाबाताची मनशां जाता. आमच्या चोण एकल्याच्या जिवितान कितें ना कितें आसा, कसलो ना कसलो खुरीस आसा. दोरेका खुर्साचे जुयेत व्हरून विस्वाशीपणान आमचे जिवीत जियो आमच्या बापा ह्या प्रार्थनांतल्यान कृपा मागुया. आमच्या बापा सोयीच्या, तुझें नांव पवित्र आसा, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकल्यां बक्षिता तशी आमची पातकां वगस, आनी आमकां ताळमेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवसाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक
आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय कित्याक राजकोटवी पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या शासनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक पळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाताचेर दिश्काल आनी तुजे खोशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवो चलयता सासनाच्या सासना सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाची शेरी संसाराची पाप काटिली आमची गाबूत देवाची शेरी संसाराची पाप काटिली आमची गाबूत देवाची शेरी संसाराची पाप काटिली आमकां शांती दी हो जावन आसा जीवन जेजू जाणें आपल्या कोश्टार आडकोळी लेगून विस्वाशीपणान सोंसल्यो ताणें आमकां देख दवरल्या ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना गीत गावयात नंबर D38 सोम्या जेजू ये Somia Jesu, yetu amcha kaza. Somia Jesu, yetu amcha kaza. Bapa korsun, devon ailoi, amche sarko, moni saloi, sasnak tuje, yeuzon zale. आमचे मोदे विराट कोचे सोमिया जेसू येतू आमच्या काळजा सोमिया जेसू येतू आमच्या काळजा Somia Jesu, yetu amcha kaza. Somia Jesu, yetu amcha kaza. Muncha soipan, kalto zaloi, sakra rupan, dishti poloi, amchi patka, tanuroi kai. शांती तुझी आमकां वाटाय सोमिया
सोमिया जेजू येतू येतू आमच्या काळजात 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 पवित्र आत्म्यान आमकां बोलताय बापा सारकी आमकां बोलताय बाबोय तुजी आमी सगळी धीरान आयला तुजी सोशी सोमिया जेजू येतू येतू आमच्या काळजात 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 जन्मोन आमचे तुझे देवता हुस्के गोती तुझे सोटा आमकां सुखा समोर बिदा जीवित आमचे तुझा मोका सोमिया जेजू येतू येतू आमच्या काळजात सोमिया जेजू येतू येतू आमच्या काळजात
प्रार्थुया. कोणवाळ्या बापा भाग्यवंत आंकवार मारयेक आमी मान दिताना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मारयेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवंडराची भोगतीपणी चाकरी करूंक आमकां करपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोगलिश्टानो सदांचे पुरी आतां 12 फ्लॅग हॉस्टिंग जातलें. त्या पयलीं मागणें. चोत्राय दोरात आयज 3 वाजता खुर्साची वाट आसा. खुर्साची वाट रेवेचो रस्तो आसा थंयसर आमी सुरू करतले. 3 शार्प तर मागतलो 3 पयलीं येवची. तेच परी कोण वाचप करपाक आसात खुर्साचे वाटेक ती 2:45 2:45 म्हळ्यार साकिस्ती कडेन येवची. तेच परी 3 ते 4 वाजता कुमसारां आसची ना. 4:30 ते 6:30 वाजता मेरेन कुमसारां आसतलीं. आनी फाल्यां आमचें फ्लॅग हॉस्टिंग आसतलें. सो 3 फावटी आमी फ्लॅग वयर सकयल काडटल्या तर सगल्यांनी वांटो घेवचो. सोर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार शेवटाक गायन करुयात. माये केदें तुजें नांव. माये केदें तुजें नांव. वाकाटा तुका सगलो गांव. आयज आमी मागूंक आयल्या. माये घाल तुजे बेसांव. वेलंगानी सायबिणी वेलंगानी सायबिणी आयज तुज्या पांया सोडी. विश्वासान आयल्याव आमी. माये आयक आमची मागणी. माये आयक आमची मागणी. वेलंगानी सायबिणी वेलंगानी सायबिणी आयज तुज्या पांया सोडी. विश्वासान आयल्याव आमी. माये आयक आमची मागणी. माये आयक आमची मागणी. रावण तुज्या आल्तारार बेसांव घालून घोरांब्यार. वायट विघ्नां आमची निवार. माये दी तुजो आदार. वेलंगानी सायबिणी वेलंगानी सायबिणी आयज तुज्या पांया सोडी. विश्वासान आयल्याव आमी. माये आयक आमची मागणी. माये आयक आमची मागणी. वेलंगानी सायबिणी आयज तुज्या पांया सोडी. विश्वासान आयल्याव आमी. माये आयक आमची मागणी. माये आयक आमची मागणी. संसाराची राणी तुझे मोजोती व्हडली. आमची दुगा गोरुणी. रावय सोर्गीची देणी. वेलंगानी सायबिणी वेलंगानी सायबिणी आयज तुज्या पांया सोडी.
विश्वासान आयल्या